ओके तुम्ही या प्रोजेक्टा खातीर म्हणजे हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून अपोज करता म्हणटकून तुम्ही हे प्रोजेक्ट नाका म्हणून म्हणजे सीएमांक किंवा कन्सर्न मिनिस्टराक कितें एप्लिकेशन केलां? आम्ही सीएमांक व्हरोन फायल दिली, मेमोरंडम दिलो, आख्या हेजो कितें हांगा पळय जाता तें, त्या भायर आमच्या एमएलएक दिलो, तर तांच्यांनी कांय कानार घेवंक ना. बाय फोर्स जर हो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार तेरेकूल गांव कितलो त्रास जावंक शकता? बाय फोर्स तर जालो जाल्यार फ्युचराक जे पळय कितें ते कॅमिकल वापरतले सगळे गोल्फ कोर्साक इतलें उदक तें सगळें तो असो टेपरींग टायप जमीन आसून तें सगळें तें खताचें उदक सगळें आमच्या बांयनी येवंक शकता खाला. आनी तातूंत आमच्यो बांय पिड्ड्यार जावंक सोदता. दुसऱ्या अर्द्यान दुसरीं आमचीं बरीं झाडां आहात तीं झाडांय बी माड बी तेय बी पिड्ड्यार जावंक शकतात. हॉटेल जो प्रोजेक्ट घेवपाचो आहा ते सराउंडींग कितलीं घरां आसतलीं म्हणजे इन अराउंड कितलो? तीं हॉटेलाच्या हेतून त्या तेणेन सर्वे नंबर सगळे आमच्या गांवांत 16 आसात तो योग कुशीन काडलो जाल्यार तो गव्हर्मेंट सर्वे नंबर आनी 15 हे सर्वे नंबर आहात ते सुमार 2 सर्वे नंबरांनी आमचीं घरां आहात सुमार 80-90 घरां आहात. हो प्रोजेक्ट येता चड करून सोडून 16-1 सोडलो जाल्यार सर्वे नंबर 1 आनी 16-1 हे दोनूच सर्वे सोडून हो प्रोजेक्ट येता. ओके हांगासरल्या म्हणजे स्थानीक आमदार आनी मिनिस्टराचें म्हणणें आहा की हो प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार गांवच्या लोकांक म्हणजे गांवचे जे भुरगे आसा जे बेकार आहा तांकां कामां मेळटलीं म्हणजे फूल टायम जॉब मेळटले. हांव विचारतां ज्या गांवच्या आमच्या मांद्रेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीसाच्या एमएलएक विचारतां, बाबा 215 घरां येतलीं ज्या प्रोजेक्टा प्रमाणे आमकां कळटा 215 घरां आनी हेर गोल्फ कोर्स येतलो जाल्यार ह्या 250 कॉटेजी तातूंत आमी फक्त तेंची आयदनां घासपाचीं आनी तेंच्या घरांक झाडू मारपाचे आनी दुसरा जॉब कांय ना. ग्रास कटर असलीं जॉबां आमकां मेळटलीं. 240 जी घरां येतलीं ग्रावंड प्लस 1 तातूंत आमी फकत तेंची आयदनां घासपाचीं आनी तांची तांकां सर्व करपाचे आनी दुसरें कांय आनी आमचे कडेन जावचें ना. आनी कसले जॉब मेळटले म्हाका कांय सोदमा ना. आनी ती ग्रास कटींग करचें पडटलें आमकां काम म्हणजे येद्या व्हडल्याचेर तो लेआउट केला येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हो लेआउट केला तें एक 15-15 दिसांनी आमकां तेचें कटींग करचें पडटलें झाडांचें आनी ताका परत परत उदीक घालून परत परत उदक घालून तें उदक ताका कितलें लागात तें सांगूंक जावचें ना. आनी तें सारें पळय आहा तें जमनीन भितर वयतलें आनी तें दोंगरानसून सकयल देंवतलें गांवान येतलें म्हणजे जॉबाचें जो उलयता तें चुकीचें आहा. जॉब म्हणटा ते मेवतले हाले जरी तर एक आयटीआय केलेली जाल्यार आमकां उगडें आसा आयटी प्रोजेक्ट हो आमच्या हेतून येयलेलो मोर्जे येयलेलो आनी त्यो काजी पिड्ड्यार जातात म्हणून त्या टायमार मंत्र्यांनी तो विरोध केलेलो आनी त्या आयटीआयन तरी कितें तरी आमकां मेळोंक शकतालें. आजचे हे सगळे रेवन्यू सगळो भायल्या लोकांक वयतलो. कोणी विरोध केल्लो त्या प्रोजेक्ट? सगळे मांद्रेच्या लोकांक आमदारान सगळ्यांनी विरोध केलेलो. काजी पिड्ड्यार जाता म्हणून काजी कोबार जातल्यो आनी तो आयटीआय ओपोज केलो आनी मोर्जे येतालो तो बंद केलो. आतां अशें दिसना. आनी आतां हे प्रोजेक्ट आनी ह्या जाग्याचेर आमचे टॅनंटांच्यो काजी आहात जाल्यार ह्यो पिड्ड्यार जावच्यो ना. आमच्या टॅलेंटाची पोटां वयची ना. आमदाराचे आनी एक म्हणणें आहा की असली ही जी हॉटेल्स हे जे हॉटेल्स येतले तितूर जॉब मेळटले असली हॉटेलां आनीक 4-5 येवची हे तेजो एक स्टेटमेंट आहा. जी हॉटेलां येतली जाल्यार वो ही सुवातूत इको ट्युरिजम केलेली आहा. आतां आमकां गोमन येयलां आमकां पयलें खबर नाहलें. आमी म्हटलें हांगा ट्युरिजम जावचें 1-2 फायव स्टारां येवचीं पूण जेन्ना इको ट्युरिजमाच्या प्रोजेक्टाक तीं हॉटेलां बसनात म्हणजे अशींच बारीक कॉटेजी आनी हे गोल्फ कोर्स म्हणजे
आता एक दोन हॉटेलां तर येयलेली फायव्ह स्टार जाल्यार एक पांच सहा सात आठशी लोक कामांक लागतलो. आनी गोल्फ आनी हे तुजे कॉटेजी येता तेन्ना फकत आमची तेंची भाशणां दिवपाची आनी तेंच्या वारंडांक सान मारपाच्यो. ओके, सो तेरेखोल गांवचे लोक ह्या प्रोजेक्टाक अपोज, फुल्ली अपोज करता. ह्या गोल्फ कोर्साक सगळे अपोज करतात. गोल्फ कोर्स सोडून जर फायव्ह स्टार हॉटेलाचो प्रोजेक्ट येयलो आनी इको टुरिझम, गोल्फ कोर्स सोडून जर फायव्ह स्टार हॉटेलाचो प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार कितें स्टँड आसा? ओके, दोन तरी फायव्ह स्टारां हॉटेलां येवचीं हांगा, हे मजे म्हणणे. फायव्ह स्टार हॉटेल येवचें पूण लोकांक त्रासान घालून, लोकांक त्रासान न्हू, एक वायट सुवातेचेर आमी ताका एक हें केलें. समज जे सुवातेर काजी किदें ना आनी इतली जमीन आहात, फायव्ह स्टार हॉटेल दोन येवची चल.